शॉकिंग न्यूज आनी शॉकिंग ऑडियो एक जो आवट जालो तो म्हणजे मंत्री गोविंद गावडेचो आनी जे दुसरे वाटेन आसलो तो ट्रायबल वेलफेअराचो डायरेक्टर. सगल्यांनी हो ऑडियो आयकल्लो आसा आनी हो आवट जाल्लो आसा सोशल मिडियाचेर जावं न्यूज प्लॅटफॉर्माचेर. आनी एक खरेंच एक शॉकिंग गजाल आसा, कारण एक मिनिस्टर जो बीजेपीचो मिनिस्टर आसा, तो मिनिस्टर गायो यूज करता त्या ऑडियोन. तशेंच तो तांकां नाका आसलेली उच्चारां करता, धमक्यो दिता. जे गव्हर्मेंट सर्वंट, एक डायरेक्टर पोस्ट लेवलाचे एका गव्हर्मेंट सर्वंटाक हो जो मिनिस्टर आसा, हो मिनिस्टर दिता. तशेंच ऑनरेबल स्पीकर, जो स्पीकर आसा, तेका पासून तुमी वचोन सांगा, जावं चीफ मिनिस्टराक पासून तुमी वचोन सांगा, अशे जे उच्चार आसा, आयज धमकेदारीक जे उच्चार आसा, हे जो बीजेपीचो मिनिस्टर आसा हेणेन केल्ले आसा. आनी ही खूब वायट गजाल आसा जी आयज घडलेली आसा. आनी प्रत्येक म्हटल्यार तुमी पळयता आसतले, सगळे कडेन ही हो जो ऑडियो आसा तो व्हायरल जाल्लो आसा. आयज आमचे जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा ते भिवोन आसा काय कितें? कारण हेज्या पयलूय बाकीचे जे आमदार, मिनिस्टर्स आसा, तेंच्याय थ्रू अशीच घटना घडलेल्यो आसा. आनी आतां हो परत एकदा एक मिनिस्टर जो आसा, जो बीजेपीचो मिनिस्टर, बीजेपीच्या प्रत्येक मिनिस्टरा भितर खंय ना खंय खोट आसा आनी ती खोट आयज दिसोन येता आनी आवट जाल्ली आसा. आमीचो एकूच डिमांड आसा, तो म्हणजे ह्या मंत्र्याक खंय ना खंय रेजिग्नेशन दिवपाक जाय, कारण एवरी टायम कितें ना कितें घडटा आनी तेच्या नंतर हो मिनिस्टर जो आसा तो आपूण तो मी न्हयच म्हणटा. आनी आयज परत एकदां असो ऑडियो आवट जाल्लो आसा आनी हो सगळ्याकूच व्हायरल जाल्लो आसा. आनी बीजेपी तुमकां पळोवंक गेल्ले जाल्यार वयरूय बीजेपी सरकार, सकयलूय बीजेपी सरकार आसा. आयज हितून कळोन येता की हो जो बीजेपी सरकार आसा आनी बीजेपीचे जे मंत्री आसा ते कितले निर्लज जाल्ले आसा, कितले थर्ड क्लास जाल्ले आसा आनी कितले जे केअरलेस करता. म्हणल्यार एक गव्हर्मेंट सर्वंट डायरेक्टर पोस्ट लेवलाचेर तांकां पासून केअरलेस करता, तांकां कॅरूच करना. आनी ज्यो गायो आसा, ज्यो वायट गायो आसा, ह्यो वायट गायो तांकां दिल्ल्यो आसा. आनी असो जो बीजेपीचो वर्तव्य आसा, हो बीजेपीच्या मिनिस्टरांनी दाखोवन दिल्लो आसा. आनी अशे कितलेशे जाण आयज दिसोन येता. आनी गोंयकारांनी चिंतपाक जाय, ह्या बीजेपीचो फुडल्या इलेक्शनाक कसो धडो शिकोवपाचो, कारण प्रत्येक वेळा ह्या बीजेपीक कांयच पडलेलें ना, गोंयकारांचें पडलेलें ना, गोंयकारांचें अस्तित्वाचेंय पडलेलें ना आनी गोंयकार फुडें कसो वयतलो तें पडलेलें ना. मात ह्यो गायो मारपाचें हेंकां पडलेलें आसा.